रश्मी देसाई, बाकीचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेस, सीओ, बाकीचे सगळे आमचे काउन्सिलर्स आणि म्हज्या मोगा साखळेकार भाव आनी भयणांनो, सगळ्यात पयली तुमकां आयच्या दिसाच्यो आनी अर्बन हेल्थ सेंटर हाज्यो शुभेच्छा. आमी तशें म्हटलें की माननीय मोदीजीच्या सरकारात आरोग्याची आसतली, खेळाची आसतली, प्रत्येक गजालीची काळजी घेता आणि तेतूंतल्यान 15 फायनान्स कमिशन हाजी वेगळी ग्रँट ही अर्बन लोकल बॉडीज हातूंतल्यान वेगळी ग्रँट दिता, वेगळे पयशे दिता की हे सुरू करचें म्हणून. आणि त्या निमित्तात आज आमी पयलेंच अर्बन हेल्थ सेंटर, अर्बन वेलनेस सेंटर, अर्बन आयुष मंदिर जेका म्हणटा ते आमी सांखळेच्या म्युन्सिपालिटीत आणि योग्य जाग्यार म्हणपा तशें. योग्य जाग्यार कित्याक तर आमच्या सांखळेंतल्या ग्रावंडाचेर आमी सुरवात केला. आमकां सगळ्या जाणांक तशें पळोवंक वचत जाल्यार हेल्थ चॅकअप करपाक आमची PHC म्हणजे एकदम घरांतल्यान भायर सरल्या काय आमची CHC आसा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर. तरी सुद्दां हें सेंटर हांव आत्ताच आमच्या हेल्थ ऑफिसरा कडेन अतुल पै बीर हांच्या कडेन उलयतालो की हाजो खूब बऱ्यांतलो बरो उपयोग आमच्यान करूं येता. बट तो उपयोग केन्ना जातलो? तुमी सांखळेकारांनी जर भायर सरून हांगासर येयले जाल्यारूच जातलो. सकाळचो आनी सेंटर आमी जशें म्हणटा की योगा सेंटर आसतलें, फिटनेस सेंटर आसतलें. प्रत्येकान हांगासर येवन म्हणजे इन फ्युचर आमचो हॉल आसा COचे, तर म्हणणें आमी योगाय सुरवात करचें आनी फिटनेसूय सुरवात करचें. आजकाल फिटनेस ही म्हत्वाची आसा. एक जेका आमी प्री डायग्नोसीस म्हणटा, म्हणजे आपल्याक कितें जालां आसत जाल्यार तेजें डायग्नोसीस बेगीन जावपाक जाय म्हणून रुटीन आपलो प्रेशर तपासप, आपली शुगर तपासप हाजी सोय हांगासर उपलब्ध आसतली. ती प्रत्येकान येवन करची. आणि दुसरी गजाल, आपल्याक फिट दवरपा खातीर ग्रावंडार खेळप, योगा करप, प्राणायाम करप हें गरजेचें आसा. आणि त्याच पद्दतीन आमचे आयुष डॉक्टर ह्या सेंटरात अवेलेबल आसतले आणि तांच्या कडल्यान तुमी प्राणायाम, योगा शिकोवन घेवचो आणि तो वेळ पडल्यार डेली प्रॅक्टीस करपा खातीर दोतोर आसतलो. तुमी जरी डेली, जेका कोणाक सकाळी येवंक मेळना त्या सिनियर सिटीजनांनी सांजचे येयल्यार जाता. आपल्या हेल्थाचेर 1 वर स्पेंड करप गरजेचें आसा. पयशे कमोवपाक 8 वरां स्पेंड करता, 10 वरां स्पेंड करता, एकदां 12 वरां स्पेंड करता. बट ताज्या पेक्षा हेल्थाचेर 1 वर जर स्पेंड करीत जाल्यार आमी हेल्दी लायफ जगूंक शकता. आणि म्हणून म्हाका दिसता की चडांत चड मोठ्या प्रमाणांनी आपलो मॅक्झिमम म्हणजे तिथं आपले बरेच जाण म्हणटा खंय रे योगा करूंक टायमूच ना, टायम कोणा कडेन आसा? अरे टायम आसतलो आनी योगा करता म्हणून जावचें ना. बट टायम काडून योगा करप हें चड गरजेचें आसा आणि तें जर केलें आसत जाल्यारूच आमी फीट उरपाक शकता. आज फिट इंडिया, स्कील इंडिया, इन्क्लुझीव इंडिया हाजेर फिट गोवा, स्कील गोवा, इन्क्लुझीव गोवा हे प्रोग्राम आमी चलयता. म्हणजे आयचे सरकार माननीय मोदीजीच्या सरकारात आमी जेका म्हणटा की सगळ्यांची फिटनेस आमच्या दुसार खूब म्हत्वाची आसा. पयलींच्या सरकाराक कोणाचें पडूंकूच नासलें, ना इन्फ्रास्ट्रक्चराचें पडूंक नासलें, ना लोकांचें पडूंक नासलें. तांकां फक्त आपलेंच पडलेलें. आपली पोटां भरली काय जाल्ली, इतकेंच काम ते करी. म्हणजे हें लोकांक कळपाची गरज आसा. ह्या सरकारान 10 वर्सांत ज्यो कितें गजाली केल्या, मोदी सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चरा पासून ह्युमन रिसोर्सा पर्यंत ह्यो लोकां पर्यंत सांगपाच्यो गरज आहा. आणि त्यो जर सांगतले आसत जाल्यार त्यो फक्त मुख्यमंत्री आनी कावन्सिलरांनी सांगून जावच्यो ना. म्हाका दिसता सामान्य मनशान तेजेर उलोवचें पडटलें, सामान्य मनशान तेजेर सांगचें पडटलें. म्हणजे हांवें कित्याक सांगलें, माननीय मोदीजी जेन्ना तिसरे फावटी प्रधानमंत्री जावपाक वयता तेन्ना जर कोणी सांगलें ना म्हाजे मरे गटारूच दुसपाक ना, तो कित्याक प्रधानमंत्री जावंक जाय? अरे तुज्या गटाराक आनी देशाक कंपेर करूं नाका. म्हाजी मरे ट्रान्सफरूच हाडूंक ना, मागीर मोदी कित्याक तर प्रधानमंत्री? हांगासर बऱ्याचशा जाणांक आमकां संवय जाल्या, म्हणजे आमी देश आनी आमचे गटर हे कंपेर करपाची संवय जाल्या. आमी एक तर गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, आमी म्हणजे मोदीजी प्रधानमंत्री जे आसा हे देशा खातीर आसा. पुराय जगात आमचें नांव, आज भारत देशाचें नांव म्हणजे इकॉनॉमिक क्षेत्रात 5व्या नंबराचेर पावलां, ते 3ऱ्या नंबराचेर पावपाक लागला. पुराय जग माननीय मोदीजी कडेन आनी देशा कडेन विश्व नेता म्हणून पळोवपाक लागला. ह्या दृश्टीन आमी पळोवपाची गरज आसा. खंय तरी कावन्सिलरान म्हाका कितें तरी म्हटलें, तें हांव काडटलो आनी मोदीक तेकयतलो. म्हाज्या फुडें पेवरूच ब्लॉक घातले ना, तें काडटलो आनी मोदीजीक तेकयतलो. म्हाजी ट्रान्सफर कितें तरी उरली, दयानंदान आडयली म्हूण तें काडटलो आनी आपूण मोदीजीक तेकयतलो. हें चलचें ना. हांवें कित्याक सांगता, कारण जेन्ना देशाचो विकास जाता, राज्याचो विकास जाता, आमच्या सांखळे नगराचो विकास जाता, तो पळोवपाचो गरज आसा. आमी थोडोसो स्वार्थ सायडीक दवरून जर देशाच्या हिताच्या अनुसार जर पळोवपाक सुरवात केली जाल्यार अशा पद्दतीचे जे अर्बन लोकल बॉडीजान वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे आमी सातत्यात करता ताजी तोखणाय करी सारकी करीत तितकी कमी आसा. हांवें कित्याक सांगतलो, म्हणजे आमच्या इतकी तेंकोन CHC आसतना खरें म्हणजे हाजी वेगळी गरज नासली आमकां. बट तरी सुद्दां म्हणजे जो वास्ट कशा हा व्हडल्या राज्यांनी ह्यो गजाली लागीं नासता. बट तरी सुद्दां आमी सांगलें की आमी डिसिजन घेतलें, हय
आमकां ग्रँट्स मेळ्ळा जाल्यार तेजो बरो उपयोग लोकांक कसो जातलो ताज्या खातीर हे सेंटर सुरवात केला. बट तेजो उपयोग बरो करून घेवप हो कोणाचेर आसा, आमच्या सगळ्या लोकांचेर आसा. आमी जर तेजो बऱ्यांतलो बरो उपयोग करून घेतले जाल्यारूच तेजो आमकां भरपूर फायदो जावपाक शकता. म्हणून हांवें म्हटलें की फिटनेस आनी आयुष योगा सेंटर्स ही आमी हांगा सुरवात करतात. चडांत चड तरणाट्यांनी आसत, सिनियर सिटीजनांनी आसत, हातूंत पार्टिसिपेट जावचे, हाजो वांटेकारी जावचे आनी आपली फिटनेस मेंटेन करपा खातीर. म्हणजे बरेचशे फावटी स्ट्रोक येयल्या उपरांत म्हणटात ना काल प्रेशर तपासलें जाल्यार बरो जातलो, आयज पॅरालायसीस जावचें नासलें. अरे बट काल गेल्लो जाल्यार जातलो आसलो न्ही. परत आमी काय दोतोर घरा कडेन धाडूंक शकना प्रत्येकाच्या. आपूण भायर सरून वचून वचप गरजेचें आसा. शुगर एकदम 500 जाली आनी कॉलेप्स जालो, हे पयर जर तेक्को नासलें मरे वचून तपासपाक कळनासलें. आमी कोणी मागीर जाल्या उपरांत उलयता, बट त्या खातीर पयलीं उलोवप गरजेचें आसता, पयलीं सांगप गरजेचें आसता. फुकट तपासून मेळटा, प्रेशरूय मेळटा, शुगरूय मेळटा, सगळें फुकट मेळटा आनी गुळयोय बी फुकट दिता. त्यो घेवपाकूय जर आमकां शकना म्हणजे आमकां गुळयो दिवपाकूय एक सिस्टर धाडची पडली घरा कडेन, ह्यो गुळयो घे म्हणून तूं. म्हणजे इतकी परिस्थिती हाडूं नाका. निदान आपली काळजी तरी राज्याची, देशाची आनी म्युन्सिपाल्टीची काळजी आमी घेता, निदान आपल्या हेल्थाची काळजी प्रत्येकान घेवची. म्हणून हे अर्बन लोकल हेल्थ सेंटर आसा. म्हाका दिसता तेजो चडांत चड फायदो सगळ्या साखळेकारांनी घेवचो आनी फिट रावचे इतकेंच सांगता. आनी परत एकदा म्हणजे विकसीत भारतात आमी सगळ्यांनी वांटेकारी जावचे. विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या कॅम्पेनिंगान ज्या पद्दतीत मोदीजी काम करतात देशभर, आमी सगळे जाण वावुरता त्या पद्दतीत तुमचो सगळ्यांचो तेंको म्हणजे मोदीजीक जाय आसतलो काय ना? हा तुका आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार दोनूय हात वयर करात सामके. भारत माता की, भारत माता की, वंदे, फिर एक बार, फिर एक बार. खूप खूप धन्यवाद. आयज म्हाका दिसता मुखेलमंत्री कमी आनी दोतोर चड उलयले, कित्याक ते सगळ्यांची आमची काळजी करत आसतना आयज त्यांनी सगळ्यांनी मनापासून